पालिका गेली फुटपाथ जो वचपाची आतां असो एकलो आमगे पब्लीक येता थंय चलोन हे फुटपाथीचेर इतलें व्हडलीं झाडां जालें. हीं झाडां एक्चुली काडपा जाय, पास काबार जालो. तशें हिंगा मोदें रोडा पार्टिशना घायल्लें तेजेर बीन झाडां व्हडलीं जाल्लीं आहाय. आनी हीं आतां झाडां व्हडलीं जावन लोकांक इतले त्रास जाताय. लोक हे फुटपाथीचेर येवपाक भिताय. कित्याक लागून कितें सोरोप वो कितें जुवाणी बिवाणी फुटपाथीचेर येवन रावन लोकांक घास बीन मारलो म्हणटो हेजो जबाबदारी कोण? सो कोणा तरी जीव वयतलो हे भाशेन जालें जाल्यार सो तेका लागून ही कोण फुटपाथ पडी केल्या आनी ही मेंटेन करपा जाय. ही मेंटेनन्स तर हेजें जायना जाल्यार हिंगा डेंजर आहा. ही फुटपाथीचेर चोय तुमी आमगे सगळे चोय हें फातोडटा. हिंगा आमचे ही झाडां ते इतली व्हडली जाल्ल्या ही काडपा जाय इमिजिएटली. कित्याक हिंगा कलेक्टर आहा आनी कलेक्टरान जायते आमचे गोंयकार लोक आमगे कलेक्टरा येता बट ही फुटपाथी वयल्यान वचपाक भिताय. सो जाता तितू बेगीन ती मेंटेन करपा जाय आनी सगळीं झाडां आहाय ती काडपा जाय. आतां कितें लोक ही झाडां व्हडलीं जाल्याय देखून लोक भिताय येवपाक. तेका लागून लोक रोडा वयल्यान वयताय आनी कोणा तरी गाडी बिडी मारली हाडून जाल्यार कोणा तरी डेंजर आहा लायफूय. सो तेका लागून जाता तितू बेगीन ही झाडां काडपा जाय. जाता तितू बेगीन कित्याक ही झाडां सारकीं व्हडलीं जाल्याय. हिंगसोन ते सारकें ओल्ड मार्केट सिग्नला कडेन हिंगसोन ते सारकें थिंगा एक व्हड फुटपाथीचेर झाडां जाल्ले इमिजिएटली काडपा जाय.